परत एकदा उजो लागलेला असा तालिगांव हांगासर शेतांनी 2-3 दिसा फाटी करंजाळी शेतान मोठ्या प्रमाणात उजो लागिल्लो. उजाक आनी धुवराक लागून त्या वाठारांत रावपी लोकांक बरीच अडचण जाल्ली. निष्पाप पक्षी, जिवाणी आनी कासव लेगीत उज्यान जळून सोंपिल्ले. आत ही घटना घडटा आसतनाच परत एकदा तालिगांव शेतान पेट घेतलो. हे दर वर्साचे आसा. दर वर्सा असोच हांगा उजो लागता आनी लोकांक ताचो त्रास जाता अशें स्थायीक म्हणटात. मामलेदार तशेंच अग्निशामक दल ह्या उज्याचेर नियंत्रण हाडपाक बरेच प्रयत्न करताले, मात उज्यान बरोच पेट घेतिल्लो. मजगती हो उजो लागपा फाटलें कारण अजून स्पश्ट जावना. तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7 लायव्ह अपडेटाचेर आमी दाखयता. परत एकदा उजो लागलेलो आसा तालिगांव हांगासर शेतांनी. आमी हालींच 2 दीस पयलीं पळयल्लो करंजले टोंका थंयसर लागलेलो आनी आतां खंय जाल्यार मामलेदार न्हू मामलेदार आनी तशेंच हे सायटीचेर आसा थंय फायर फोर्साचे 2 फायर टेंडर्स आहा. तर वेगळे वेगळे तुटून हे घालेले शेतान उजो लागला. परत एकदा फायर टेंडर्साच्यो गाडयो येयल्ले 2 आसा. तशेंच मामलेदार आनी बाकी पंच मेंबर हांगासर पंच मेंबरूय आसा. म्हणजे आग्नेल बाबूय आसा सायटाचेर. There is no reaction. We are doing our best to put it off. Whoever has done this mischief should be punished. प्रत्येक वेळा जाता हे अग्नेल बाब कित्याक लागून? Negligence of the farmers, no? They put and they go home to eat. हय नेग्लिजन्स ऑफ त्या टायमार तो तुका वाऱ्यान हें जाता. हय 2 दीस पयलीं आमी हांगाय तोंकाय तशेंच जालें. तें खूब तो व्हडलो मेजर जालो. Yeah. दोनी कडेन तुमी सायटीर आसले पयलीं तुमकां फोन येता. हय ओके परत शेतांनी उजो लागला त्याचा थंयसर लागलो आयज परत लागलो कशें इन्सिडंट शेतांचे कितें आहा लोक आतां शेतां रेडी करता रोवपाक. सो तेंची एक ट्रेडिशन आहा कितें ते लिंप करता आसतना ताका इल्लो उजो घालता. बट तेणी प्रिकॉशन घेवचें अशें जायना जावपाक. ही कांय शेतां कोण रोयना कमलेन. ही कम्युनिटी शूड डू समथींग अबावट हें कोणाची आहा पळय ती बाबा जायना जाल्यार कोणा रोवंक जायना पळय तेणी घेवपाची आनी तेणी रोवपाची. ऑल दीज आर बॅरन लँड्स. Comunidad lands. Yeah, comunidad lands are being destroyed by this fire. हो इन्सिडंट कितल्यांक जालो आतां? जालें आतां 1 वर हिंगासर इट इज गोईंग ऑन. ही काय शेतां लायना न्हू ना हे कोण मुद्दम लायतात येवन म्हणजे बोबाव करपाक. एवरी इयर हे जातात ते. ना हे गिमान कितें आतां खूंय तेन्ना हलती म्हणटालो थंय मातसो स्पार्क जाल्लो. हय सो थिंगा कोणें तरी शेतकारांक लायला आसतलो तो इन्ना येयला. तेवढे लायता शेतांत तिन्ना थोडी भेंडे कोत्ता. पावसाचो अरेंजमेंट आतां ते शेत लावपाक जाय न्हू. सायटीर आमी पळयता मामलेदारूय आनी बाकीचे. Everyone is working in tandem. Fire, police last time आलेले. Then we brought ambulance also because we anticipated someone might be choked, suffocated. So last time ambulance ही केलेली. But here it is content for a small area which we are trying to put it off. पण हांवें सायडीक थोडी झोपडपट्टी आसा न्हू तेंका ताका लागून आमी रावला न्हू हिंगा कित्याक तांकां इफेक्ट जावचो न्हू म्हणून. And so today there is a mock drill also which everyone is busy. So we have only one tender. The second one is coming. So we'll do our best. आमचोय एक टँकर सांगलेलो आहा. आमी हिंगा बांयचें उदक काडून मारलेलें आहा. So we are doing our part of containing and putting it off. आनी एक अर्दे वरान जावंक जाय. हे ऑलमोस्ट कंट्रोल जालेले का दिसता. जालेलें. Mamladar is also come. He is also suggesting. We also have suggested what precautionary measures. So let's see what comes out. नेक्स्ट टाइम आमकां प्रिकॉशन to director of agriculture also to have something, some mechanism where people need to plow these fields, you know. So let's see what comes out. आनी कितें उपाय हे करूंक शकता अशें उजो ही सगळी barren land people are not cultivating because it is not viable. मनीस मेळना रोवपाक. The economics doesn't work. People talk anything, but it is for them to talk. It is not for us to talk. We know what is the ground reality. Correct. But what action will Panchayat will take? Panchayat is already taken. We have already written. We are doing our part. Disaster management is also informed, and the precautionary measures will come. ओके Thank you. काल कोण सांगतालो हायवे हिंगा वयता मडगांव वयता आसतना थिंगाय पेटलेलो म्हणून. सो इट इज एवरीवेर दॅट फिनॉमिना इज देर.
But we need to try and be cautious in doing, whoever is doing it also. गुन्यांव नोंद जावंक मी जाय आता मामलादाराक सांगलेले आहा की सगळी शेतकारांक आता नोटीसी इश्यू कर बाबा दे नीड टू बी प्रिकॉशनरी मेजर्स हॅज टू बी टेकन. सो तेणी तलाटीन ताका सर्वे नंबर दिल्ले आहा शेतांचे. सो दॅट वर्क इज ऑल्सो गोईंग ऑन. सो शेतकऱ्यांक सगळ्यांक नोटीस वयतल्यो. नोटीसी मिन्स दे वील बी इन्फॉर्म हें अशें चलचें ना म्हणून. नाजाल्यार बिकॉज देर आर पीपल स्टेईंग इन सराउंडींग एरियाज. And elderly people are suffering unnecessary, no? नाजाल्यार एक्शन घेतले मागीर. Yeah, we'll see what best we can do. सो बेगितल्यान तांकां एक नोटीस आतां वयतली शेतकारांक ह्या तालुक्याची. Yeah. टायमिंग पळो ना आम्ही हां कितें जालें? ज्यादा हांव कामाक गेल्याचे आता आयला ते म्हाका फोन केले सिलिंडर सगळे हे आसा न्ही बंद करपाक म्हाका फोन केले हांव आयले पळोवन मागीर एकाक लागला खंयच्यान आयला ते खंयच्यान वसूल जाल्लो त्या वाटेन? ते वटेनच आयला ते सगळे घरा फाटल्यान लायला त्या वाटेन शेतां आसा हय लायता ते शेतकार. सो थंयच्यान ह्या वाटेन येयलो. हा हे वटेन थंयच्यान सगळे हे वटेन आयला ते आमचे ते घर आसा पळय हांगा सगळे तेजे फाटल्यान लागला ते हांगासर आतां कितली घरां आसा? हांगा कितना घर है बगीचा है 19 है 21 टका है 20 से 1 टका है आता आमच्या घराच्या पाटल्यानच लागला म्हणून आयला आम्ही म्हणून सगळे असं पळय तुम्ही असं सगळं आयलं म्हणून बरे झाले नाल्यार सिलिंडर सगळे हे झाले कितें करपाचे आम्ही कामां करता आम्ही गरीब लोक अशी केले